तर इथून ते सेकंड लिस्टान अशें गमता की तुमी आतां सोलो वयता म्हणून हें सारकें? पळय कशें आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो पॅन गोवा पक्ष आसा. सगळे गोंयभरान आमचे रेव्होल्युशनरी जाता. आमचें जें काम आसा हें कंटिन्युअसली काम चालू आसा. आनी तुमी पळयता आसतले प्रत्येक वेळा आमी जेन्ना सांगताले की लार्जस्ट रिजनल पक्ष आमचो फुटबॉल जो सिंबॉल आसा हो रिकॉग्नायज सिंबॉल आसा. आनी इतले आसून बसून आमी रावल्ले कंटिन्युअसली. आमची जी अप्रोच आसली ती रावन रावन आमी अप्रोच आयज आमची जी फॉयल जे फॉर्म फिलींग आसा ही आयज आमी केली, नॉमिनेशन फायलींग केली. आनी आमचे जे उरलेली लिस्ट आमी फुडें काडपाक जाल्ली ती आयज आउट केल्ली आसा. आनी जो ब्रीफ जो आसा फुडें जितलो आमकां ब्रीफ करपाक आसा तो आमी आमची स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स आसतली विथ पार्टी लिडर्स. आमी सगळे मेळोन पार्टी अध्यक्ष जावं बाकीचे आमचे कमिटी मेंबर्स जे आसा सगळे मेळोन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी तुमकां सारकें ब्रीफ करतले की एक्झॅक्ट कित्याक लागून आनी कितें जालें तें आनी आयज आमकां हो स्टेप कित्याक घेवचो पडलो तो. आयज आमची दुसरी लिस्ट आउट जाल्ली आसा. टोटल आमचे 26 कॅन्डिडेट आउट जाल्ले आसा. पयलू आमी 12 कॅन्डिडेट केले आनी आतां 14 कॅन्डिडेट आयचे दिसा केल्ले आसा. सो हे कित्याक लागून केला, कशें केलां हेजी सगळी थोरायन जी ब्रीफ प्रेस कॉन्फरन्स आमी ब्रीफ दितले आनी तुमकां क्लियरिटी जी आसा ती क्लियरिटी सगळी त्या दिसा पूण लिस्ट पळयत अलायन्स जाल्यार तुमचे म्हणल्यार अलायन्स ना कशें दिसता न्हू पळय पयलीं. अलायन्स ना काँग्रेसीच्या जाग्यार तुमी तुमचे घातले पळय कॅन्डिडेट. कशें आसा हे तुमी मेन म्हटल्यार खरें म्हटल्यार काँग्रेसीक विचारची गरज आसली. कित्याक इतलो दीस जाले आमी फक्त विचारताले की कितें जातलें कितें जातलें. काल एल्टन बाबान तुमकां सारकें सांगलां आसतलें की 12 जेन्ना सिटां जी आमची आउट केल्या ती आमची म्हणून. मात तेंचो हें सांगता की भलतीच सिटां आउट केल्या. जेन्ना डिस्प्यूट कांयच नासलो तेन्ना आमी रावल्ले की ग्रीन सिग्नल केन्ना मेळटलो. आयज कोर्ट जावन कितलेच दीस जाले, कोर्ट जावन आमी रावल्या वाट पळयता तरी पूण ती वाटेचे फुडली कांयच येवंक ना. सो आतां आमी आमचो जो हें आसा तें काम आसा तें फुडें दवरिल्लें आसा. कितले तेंप पूण रावतले आनी तेजे जे ब्रीफ आसा ते आमी सांजचे वेळार तुमकां दितले. पूण अलायन्स आतां जावपाचें हें शक्यता ना न्हू तुमी जे भशेन जे तुमी पळय लिस्ट अनाउन्स केली हय तेंच्यांनी तुमकां केली. सगळो जो क्लियरिटी वीथ एंटायर डिटेल जी आसा ती आमच्या प्रेस कॉन्फरन्सान मेळटली. आमी आतां सद्याक फक्त आमचे कॅन्डिडेट नॉमिनेशन जे फायल केल्लें आसा पूण तुमकां एक्झॅक्ट कितें जालें कशें घडलें खंय कितें अडकलें हें ए टू झॅड जें आसा तें आमी प्रेस कॉन्फरन्स तुमकां सारकें ब्रीफ करून सांगतले. कोणाक लागून घडलें, कित्याक लागून घडलें, कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा हें सगळें तुमकां सांगतले. कित्याक आतां आमी तुमी सांगूं शकता की सगळे आमी पार्टी लिडर्स जे आसा ते वांगडा येतले आनी तुमकां सांजे म्हटल्यार प्रेस ब्रीफींग दितले. पूण आतां मेरेन म्हणूंक शकता की काँग्रेसीन तुमचो विश्वासघात केलो कसो. पळय तुमकां तुमीच आतां तरी सांगा म्हणूंक शकता. आयज म्हाका दिसता प्रेस भावांक चड खबर आसतलें. आमी कितले वगत रावन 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 आमी प्रेस टायट वचून घाल्ले कित्याक वयर सकयल कितें जायत, वयर सकयल कितें स्टेटमेंट येयलो आनी कितें उलटें पडत म्हणून आमी स्टेटमेंट पासून दिवपाक वचनासले. कित्याक एक स्टेटमेंट जालो भलतेंच कितें जातालें. तुमकां चड खबर आसतलें कित्याक तुमी तेंची बायट घेता. तुमी सगळ्या जे पार्टी लिडर्स आसा तेंची बायट घेता. तुमकां कळटा आसतलें, फील जाता आसतलें कितें सद्याक घडलां तें आनी कितें आसा तें. सो आमी आतां इतले बॅकफुटार पावले आमी आनीक बॅकफुटार खेळूंक शकना. आमकां खंय ना खंय अशें तरी फ्रंट फुटार वचपाक जाय. कित्याक बाकीचे बीजेपीन आपणाचे 40 कॅन्डिडेट आउट केल्ले आसा. इंडिपेंडंटान सपोर्ट केल्ले आसा. एमजीपी 3 कॅन्डिडेट आउट केल्ले आसा. सो आमी फाटीं उरल्या हें तरी तुमीच पळया की आमी ऑलरेडी फाटीं उरल्या. आतां आमकां फुडले जे दीस आसा तितून आतां बाकीची जी फिलींग आसा फॉर्म फिलींग आसा ती पळोवपाक जाय. परत आमकां प्रेस ब्रिफींग तुमकां दिवची पडटलें थंय आमचो टायम आसा. प्लस आमकां बाकीचे कॅम्पेन करचे पडटले. बाकीच्या मतदारसंघांनी कॅम्पेन करचे पडटले. आमच्या मतदारसंघांनी आमकां कॅम्पेन करची पडटलें. सो खूब टायम कमी आसा. हो टायम कसो आमी एडजस्ट करतले हें आमचेरूय हें आसा. सो तेजी सारकी थोरायन तुमकां ब्रीफ सांजचे आमी करून दितले. विरेश, सांगता तुम्ही स्टार्टिंगाक म्हटलें विश्वासघात काँग्रेसीन केलो, मागीर तेजे उपरांत तुमी फर्स्ट लिस्ट काडलें. जे फर्स्ट लिस्ट तुमचे ऑलरेडी अलायन्सान आशिल्लें. आयज जे तुमी लिस्ट आउट केलां तें काँग्रेसीन अनाउन्स केल्ली लिस्ट आउट केलां. सो खंय तरी तुमी घाय केलशी दिसना आतां. पळय कशें आसा आमी आमचे जी आमकां सिटां दिल्ली ती पयलू आउट केली. पण ती हें करून बसून आमी रावल्ले की केन्ना पर्यंत आमकां ग्रीन सिग्नल येता कितें तरी सांगता. कालच्या दिसा तुमी पळयला आसतलो काँग्रेस प्रेजिडेंटाचो स्टेटमेंट. जो स्टेटमेंट परत एकदां तेच म्हणटा की फाल्यां पळोवया फाल्यां पळोवया. आतां कितली फाल्यां गेली तुमीच मेजा. म्हाका दिसता प्रेस भावांनी मेजपाक जाय कितली फाल्यां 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 करून कितली फाल्यां गेली आनी कितलो तेंप आमी रावंक शकता. हें म्हाका दिसता तुमकां चड खबर आसतलें. एवरी डे तुमी आसताले. तुमकांच कितले फावटी फाल्यां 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 गेलें हें तुमकां खबर आसतलें. सो हेजे बाकीचें कितें आसा तें आमी ए टू झॅड वीथ डिटेल्स जे आसा ते आमी तुमकां प्रेस ब्रिफिंगाक दितले. पूण तुमी आतां नॉमिनेशन कॅन्डिडेट सगळ्याक घालतले सगळे हितून आमचे आतां काय थोडे सद्याक जागे सोडटले. 26 कॅन्डिडेट आउट जाल्ले आसा. 26 कॅन्डिडेट आमचे जे आसा ते घेतले. फुडलें कितें आसा तें आमी फुडें डिसायड करतले. कित्याक आमकां टायमूय मेळोंक ना. आमकां फुडलें जें काम करपाक तेंय टायम मेळोंक ना. कॅन्डिडेटांकूय जें आसा तें टायम दिवपाक मेळोंक ना.
सो आमकां व्हेरी शॉर्ट टायमान आमकां हें सगळें काम करचें पडटा. सो आमी तुमकां कितें ब्रिफींग आसा ते फुडें प्रेस कॉन्फरन्स